वरान पडून जातात काजार भुरग्याच्या देण्या पासत कोतात रोजार भुरगे जोल मोतोच वाडयता पेस घेवन बुजार आयजोर फळाची खबर सांगता सोबे माझार आयजोर फळाची खबर सांगता सोबे माझार मोगान पडून सेमी आनी सिविया काजार जाली दोगां 1 तारखेर जानेराचे 2018 2 काळजां जाली एकठांय भुरग्याचे देणे फावो जावंक आशोन रावलेली जावंक पाय माय वावरतार मागताली जेजूसाय बिणिता वावरतार मागताली जेजूसाय बिणिता 5 वर्सांनी सेमी आनी सिवियाची पुरी जाली वीश दिवली पेटली जानेराचे 9 तारखेर वरोस 2023 घरान उजवाड आयलो सगल्याच्या उगडासाक उरलो तो दीस आयज वाडोवन सेकंड बर्थडे मनयता क्रिस्टल फेर्नांडीस आयज वाडोवन सेकंड बर्थडे मनयता क्रिस्टल फेर्नांडीस म्हणटा भुरगें जावन आसा गोराब्याची गिरेस्कार बायेचो आवाज आयकोन खुशाल जाली लुसिया शामाय साल्वादोर शापाय वात पेटोवन जेसलिया मोदोन आनी एरन पोदोन जाल्यान दुसरी माय पाय आनी एक वसान बाबा जल्मलो घरान वाडली खुशालकाय आनी एक वसान बाबा जल्मलो घरान वाडली खुशालकाय क्रिस्लर दुसरो पूत फावो केलो रोचनारा बापान सेमी आनी सिवियान वेंगयलो आपल्या गोपान माय पाय फाटल्यान जबाबदारी घेतल्या लिशा गोडमान आनी स्टीफन गोडपान बाबाक मोग दिला नानी जोकी नानी नेवेस पापान बाबाक मोग दिला नानी जोकी नानी नेवेस पापान आयज मेरशे इगोजेन बाबाक बालतीम दिलो कुरीस काडून तेला दोगांय भुरग्यांक देवाची शिकोण दियात आतां आसतनाच ल्हान शापाय शामाय नानी पापाक लागून फंक्शन करूंक गोंया आयल्यात लंडनांत बरें आवडेता खुशाला सोंग क्रिस्लर जिवितां बरें आवडेता खुशाला सोंग क्रिस्लर जिवितां